Muncan ecloravuneso, eclogivigioneso, decunce sundilia amca, apli mai Maria. Rawam che mode amca rakong, deva taiwadda koi, voram katucha puta sorche, korum tachostuti. Dongrarastia ekasharan, Elisabeti shingeli, lanvikayen sevakeli, tinmuine ravontichi. Rawam che mode amka rakong, deva taiwadda koi, voram katucha puta sorche, korum tachostuti. आई समी मागणे करूया डायना परेरा हिच्या ओतम्या पासोत तेच पोरी ट्रिनिडाद दे सिल्वा हिच्या ओतम्या पासोत बापाचे पुताचे आणि पवित्र ओतम्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र ओतम्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं मोगल भावभयणीनो हे पवित्र रितीन फावो ते पोरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काळजंतान तुका दवरतल्यांक बोगसनी दिवच्यांक तुका बाबान धाडला सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बाबाच्या उजव्याक बसलाय सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. सोडपदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. Gloria, Gloria, in excelsis Deo, et in terra pax hominibus bone voluntatis sorvespora Deva surgincharaya. सोरपोद्विदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करतां, आमी तुका दिन वाजतां तुझ्या थोर वैभवा पासत. आमी तुका वाकांटां, आमी तुका वाकांटां. सोम्यान जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता. सोम्या देवा देवाचे शेळिये, तूं संसाराचे पाप काडटाय, आमची काकूत कोर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Prathunya.
सोडपदवीदारा आनी सासणाच्या देवा, तुज्या पुताक आपल्या कुसव्यान घेवन आनी पवित्र आत्म्यान बरोवन आंकवार मारिया आपले मावशे भयणीक एलिझाबेथीक तुरतुरान भेट दिवंक गेली. त्याच पवित्र आत्म्याचे चळोवणेन आमी पेल्याच्या गोरजांक पावूं आनी मारिये बरोबर सदां तुजी मोहिमा वाखाणू. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सोवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. बागेवून पावलून रोमकारांक बरयलेले चिटी वेले वाचो. भाव भयणीनो, तुमचो मोग ढोंग नासलोलो जावं दी. वायटाचो द्वेस करून बरें तें करात. भाव भयणीच्या मोयपासान एकामेकाची आपुरबाय करात. आपणा परस एकामेकाक उखलून दवरात. सुडसुडायेन बेसार मायनासतना ओथम्याचे कुरपेन सोमयाची सेवा करात. बरवासो धरून खुशाल जायात. कश्टां दोगदांनी थीर रावात. थांबोन आसतना मागणें करात. देवाचे पोरचे मोदें कोण गरजेक सांपडला जाल्यार ताका पावात. पोरक्यांक तुमगेर बरे भाशेन घेयात. तुमकां दुमळो दितोल्यांचेर आशिर्वाद घालात. वय आशिर्वाद न्हय शिरात. खुशाल आसतोल्यां बरोबर खुशाल जायात. दुखेस आसतोल्यां बरोबर दुखेस जायात. तुमचे मोदें एकचिताचीं जायात. उंच तकलेचीं जावं नाकात, पूण गरीब धाकट्या लोकां बरोबर खरे इश्टागोतीन चलात. शाणी म्हूण चिंतून तुमचीच तुमी मुरगोटू नाकात. देवाचें उतर हें जबाब इस्रायेलाचो पवित्र देव तुमचे मोदें खरेंच व्हरतो. आनी एक फावट इस्रायेलाचो पवित्र देव तुमचे मोदें खरेंच व्हरतो. खरेंच देव म्हजो तारोक हांव पातयेवन रावतां म्हाका भिरांतना, कित्याक सर्वेस्पर म्हजें बोल ताचेर हांव किर्तन गायतां. तो म्हजो सर्वुंडार सडवणीच्या जोरींतल्यान संतोशान तुमकां उदक काडूंक मेळटलें. साबाब इस्रायेलाचो पवित्र देव तुमचे मोदें खरेंच व्हरतो. सर्वेस्पराक तीन वासांत व्हडल्या ताळ्यान ताचें नांव गायात. सगळ्या पोरसांक कळयात ताचें कौतीक करतुवा. ताचें श्रेश्ठ व्हरतें नांव सगळे कडेन परगट करात. साबाब इस्रायेलाचो पवित्र देव तुमचे मोदें खरेंच व्हरतो. सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय. तुवें सत्मानलें देखून बागी तूं मारिये. देवान तुका सांगलां तें सगळें घडोवन येतलें. सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. त्या दिसांनी मारिया उठली आनी जुदाच्या दोंगराचेर आसत्या एका शारांत दडवळून गेली आनी जकारियासाच्या घरान भितर सरून तिणें एलिझाबेथीक नोमान केलें.
एलिझाबेथीन मारयेचें नोमान आयकूना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान खुशालकायेन उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली आनी व्हडल्या ताळ्यान तिणें म्हळें, ओस्तोऱ्यां भितर तूं सोदेव आनी सोदेव तुजें कुशीचें फळ, आनी म्हज्या सोमयाची आवय म्हजे सोरी येवची म्हूण खंयचें म्हाका फावो जालें? तर पळय, तुज्या नोमानाचो साद म्हज्या कानार पडना फुडें म्हज्या कुसव्यांत आसा. त्या बालकान खुशालकायेन उडी मारली आनी तुवें सोत मारलें देखून तूं सुभागी, तो देवान तुका सांगलां तें घडटलें. मारयेन म्हळें, म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकांता, म्हज्या तारका देवा सोवे मुरगोडटा. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकांता, म्हज्या तारका देवा सोवे मुरगोडटा. ताणें ल्हानवीक चाकरणीचे दिश्काली, सगल्यो पिणकां म्हाका भागी म्हणटल्यो. सर्वोलिश्टान म्हाका केली ओजापां, पवित्र अर्चित सदां अर्चित ताचें नांव. आपली भक्ती करतेल्या थंय आमचो देव, पिणके पिणकेन काकूट दोळ्यांत दाखयता. आपलो बोलिश्ट हात उबारून सर्वेस्पर, कालचान मोनान गोरदपतेल्यांक धांवडायता. पदवेदारांक सोदरे वयले शेवटिता, ल्हानविकान तो माये मोगान वयर काडटा. भुकेलोल्यांक दादोस करता देण्यांनी, ग्रेस्तांक जाल्यार खाली करून परतिता. उगडास दवरून आपल्या दोयाळ मोगाचो, इस्रायेला कापऱ्या चाकराक बाळगिता. अब्राहामाक आनी ताच्या दुपुतांक दिल्लें उतर विस्वासी देव सांबाळटा. मारिया सुमार 3 म्हयने एलिझाबेथीशी लावली आनी मागीर आपल्या घरा परत गेली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयता एलिझाबेथ गरजेक सांपडल्या म्हूण जाणो जावन मारिया तिचे गरजेक आदार दिवंक वेता. नियाळुया, आमी एकामेकाची गरज पालकिता आनी मारिये भाशेन एकामेकाक आदार दिवंक रोखडेच वेतावंक जाल्यार. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता देवा पुताची माय जावनूय मारिया एलिझाबेथीची सेवा करूंक धडवणान वेता. मारिया भाशेन आमी ल्हानविकायेन एकामेकाची सेवा चाकरी करूंक जाय. आनी दुसरें आमी पळयता आयच्या शुभ वर्तमानान देवान दिलेल्या देण्या खातीर माय मारिया देवाक वाकाणटा. माय मारिये भाशेन आमी देवान आमकां जायतीं देणी दिल्यान त्या पासत हर एक वेळार देवाक आमी आर्गां दिवंक जाय, देवाक आमी वाकाणूंक जाय. हें करूंक देवाची कृपा मागुया. आमेन. परमेश्वराक वरदाना सोमेस्तानी भेटोवची, सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणारा उदारपणान उंडो भेटयता.
पृथ्वीन दिला मनशा वावरान केला तो सातोलो जिविताचो उंडो सासना सासनांक देवाक सोय सासना सासनांक देवाक सोय सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणांक दाक्षरो बेठोयता दाखवालेंनीला मनशा वावरान केला तो सातोलो आत्मीक पिवोन सासना सासनांक देवाक सोय सासना सासनांक देवाक सोय म्हज्या भाव भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपोतवेदारा देवा बापाक मागता तसलें जावं म्हूण मागात हें तुमच्या अर्थांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे कोवीड सोबीच्या देवा सर्वेस्पोर मानून घेव भोव मोगाच्या बापा भाग्यवंत आंकवार मारयेन आपली मावशे भयणी केल्ली मोगाची सेवा तुका मानली तशेंच मानो तुका आमची भेटोवनी आनी ह्या आमचे सरभणीच्या बलिदानान ओपलेल्यो सगल्यो आमच्यो मोगाच्यो करण्यो हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वाचुया सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सरपोतवेदारा आनी सासनाच्या देवा सत्काली आनी सर्वताय आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो नित्या आंकवार मारयेक आमी नमन करतना एका ताळ्यान आमी तुका वखाणटा तुका वंडिता तुजी किर्ती पोर करता आपल्या आंकवारपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दलबार तुजी तोर महिमा वाखाणटात तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पोराचे नांवी येता ताका सोय सर्वेस्पोराचे नांवी येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय बाबा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इल्लेली पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कुश मरोन सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मोडे ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ई मोची कूड तुमचे पासत समोर पुंची
तेच पोरी जेवण सातोच ताणे कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांगलेली आनी मुळे तुम्ही सोमेस घेयात आनी आंतले पियेयात. ही मोच्या रोगताची खास नव्या आनी सासणी कोराराचे रोगोत. पातकाचे बोगसोणे मेलच्याक तुमचे पासोत आनी सोमेस मनशां पासोत. ते वारोवतेले हे मोच्या उगडासा कोरा. Mawartaco good porgotuya Jesu melo Jesu cibon sala Jesu novian yetolo. बापा जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरपणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेपतेले आमा समेजता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितमीचे द्विस्त राहिलेले तुझे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा ऑसवर्ल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो दवरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्यवन जुसे तिच्या पोती सांगाता. भाग्यवन दोन दोता आनी सोदकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावोवंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोतपेदार बापा सोर मंडन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोरबोंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीत घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सोर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दीस पडटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तालदेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोरबोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरपाशान ओत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर बाकातांतली वाटाय. कित्याक रास वडकी पदवी आनी महिमा तुजीच सासणाच्या सासणाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बाबार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे खुशेपद म्हणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोज येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतोल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवूंक वेता. ती आमचे जोती आनी खास हाडिना जावं
पूण तुजे काकुटीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सवेंक येवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी आत्म्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटोन राव. तुजे सोरशिलो पयस जावंक केदींच निर्मिनाका. सोम्या जेजू, ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये. जेजू उगडास कोरीन जाल्यार तुजो काळजाक संतोष आनंद भोगता कितलो. पूण तूं हाचीर जालोय जाल्यार पुरो दादोसकायेन विरून वेचाक ओत्मो. पूण तूं हाचीर जालोय जाल्यार पुरो दादोसकायेन विरून वेचाक ओत्मो. जेजू तुज्या पवित्र नांवा सारकें मोदूर संगीत खंयसरूच ना गावचें. गोडवें उतर तोंडांतलें ना गळचें. दुलोप चिंतन मनांत ना उपसचें. गोडवें उतर तोंडांतलें ना गळचें. दुलोप चिंतन मनांत ना उपसचें. सटपदवेदारा आनी काकुतकारा देवा, तूं समूक सगळे रचणीक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्यां खातीर आमचे मागणे तूं दयेन आयक. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्तां. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावं आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्तां. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात, हांकां ओत्मीक गोठाय फावो जावंक आमी मागतां. हे प्रार्थना आमी कोत्तां क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या प्रितीच्या बापा, आंकवार मारियेच्या कुसव्यांत आसलेल्या तुज्या पुताक ओळखून जुआंव संतोसलो. आतां आमी सेवलोल्या संस्कारान त्याच तुज्या पुताक ओळखून आमचीं काळजां संतोश बरीत जाल्यान. हें तुजें प्रितीचें देणें आनी तुज्या मोगाचीं सोर कर्तुवां हांगा आनी स्वर्गार जेजूचे आनी आमचे माये बराबर सगळी तुजी पवित्र सभा वाखाणूंक पावो. हें आमी मागतां जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं. सर्वपदवेदार देव, बाप, पूत
आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. Noman, Noman Morie, Noman, Noman Morie, Noman, Noman Morie, Noman, Noman Morie, Dodwodon Tungeli, Zacharias Jagara, Elisabeti Shirabon, Tin Moine Seva Keli, Noman, Noman Morie, Noman, Noman Morie, Noman, Noman Morie, Noman, Noman Morie. Mangalbabadino, Bhagyiwant Amkwar Marieci Elizabethik भेट ही परब खुशाल बरीत परब हांव तुमकां आवडयतां. देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव वतों. आमेन.